बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तां बाळोक जेजूचे पुणशेत भिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आसच्या कर्मेलीत याजकांचे नावे ह्या दिसाचो सलाम कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जानेराची 10 तारीख आप परगटणे उपरांतलो ब्रेस्तार. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 4 वळी 14 आणि 2 पर्यंत. उपरांत जेजू पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बरोवन गलिलेयाक पाटी आयलो. ताचे विशयांतली खबर भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी गाजली. तो तांच्या सिनेगोगांनी शिकयत गेलो आनी सुमेस्तां ताका नांव वाडूंक लागली. अशें आसता जेजू नजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सवये प्रमाणे साबाताच्या दिसा तो सिनेगोगांत भितर सरलो. थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतच ताका इसाइया प्रवादीच्या पुस्तकाचो कोवळो हाडून दिलो. तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेन आसलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दणसतल्यांक सावकासाय बासूंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचें वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. वाचून जातच पुस्तक कोवळणू सिनेगोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिलें आनी तो बसलो. थंय आसलेल्या सुमेस्तांचे दोळे ताचेर कोंचून आसता तो तांचे लागीं म्हणालो, आत्तां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालें. थंय आसलेले सक्कडी ताची शिफारस उलोवंक लागले आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं तीं अपुरबायेचीं उतरां आयकून विस्मीत जाताले. देवाचें उतर हें वांकडणी तुका क्रिस्ता. भोवनी भणिनो, एक सादें सवाल तुमकां विचारूंक हांव आशेतां. तुमी कितें जाप दितात म्हाका तें पारखूंक जायना, कित्याक हो ऑडियो. सिंपल सवाल. मिसांत कितले फावटी तुमी डिस्ट्रॅक्ट जाल्यात? डिस्ट्रॅक्ट म्हळ्यार तुमची मोत तिशीन हिशीन धांवल्या. विविध कारणाक लागून. जावं पुरो तुमचेंच मोबायल वाजलें वा दुसरें कोणाचें मोबायल वाजोवंक सुरू जालें. पोरेकली म्हजे लागीं म्हणटाली, फादर मिसा वेळार कितले फावटी मोबायल रिंग जाता, तुमकां एनावन्स करूं येत न्ही गी मोबायल ऑफ करून दवरा म्हणून. आनी ती म्हणाली 7 फावटी मोबायल रिंग जाले म्हणून. पळया, मोबायल रिंग जाल्ले वरवीं मोत डिस्ट्रॅक्ट जाली. वा तुमकां कांय कोरोस सुरू जाली, पांयान गी, हातान गी, पाटेर गी, वा जळार साबली, वा सडन कांय आवाज जालो, वा भुरगें रडलें, वा फाल्यांच्या विशयांत कितें म्हूण चिंतना आयली, वा सांजेर कितें रांदचें, फाल्यां कितें रांदचें, दोनपरां कितें रांदचें, अशें हजार सवालां, हजार चिंतना.
होय की न्ही? चिंता तुमी एका मिसांत कितले पोटी तुमची मोत डिस्ट्रॅक्ट जाली, कितले पोटी तुमकां देवाच्या उतराचेर वा पवित्र युकरिस्ताचेर वा शर्माचेर मोत केंद्रीकृत करूंक जावना. आज एक मिसा तसले सन्निवेश आमी आयच्या वांजेलांत आयकले. जुदेवांची सिनेगोग आनी थंयसर जेजू गेलो, कित्याक तो एक जुदेव, प्रामाणीक जुदेव, आनी गेल्ल्या वेळार ताका पवित्र पुस्तक वाचूंक दिलो. तो जावन आसा इजाया प्रवाद्याचो, आनी तातूंत कितें बरोवन आसलें तें आमी आयकलें. पळया, आमच्या मिसाच्या बलिदानांत देवाच्या उतराची परगटणी आसा. साद्या मिसांत जाल्यार पयलें वाचप किर्तन, उद्गार आनी वांजेल. आयतारा वा दाबाजाच्या दिसांनी पयलें वाचप किर्तन, दुसरें वाचप उद्गार आनी वांजेल. ह्या देवाच्या उतराची परगटणी आनी ताचो अर्थविवर शर्माव ह्या जुदेवांच्या मागण्या रितींतावन आयला. जुदेव देवाचें उतर वाचताले आनी त्या उपरांत मालगडो कोण आसा तो अर्थविवर दितलो. पण थंय तावनूच आमच्या मिसांतलो दुसरो वांटो देवाच्या उतराची परगटणी आयला. आज आयच्या वांजेलांत आमी आयकल्ले प्रमाणे इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप परगट जाल्ले उपरांत लोक बांकांनी बसलो वा थोडे धरणीर बसले. तांकांय विविध कारणाक लागून डिस्ट्रॅक्ट जावं येत आसलें. तांची मोत तिशी निशीन जावं येत आसली. कोणें कोंकली काडली, खंयचे भुरगे रडले, मोबायल त्या दळ्यान आतलें. पूण आज तशें जावना. लुकान सांगचे प्रमाणे त्या दिसा कांय जावना. पळया, वाचून जातच पुस्तक कवळणू सिनेगोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटीन दिलें आनी तो बसलो. थंय आसलेल्या सुमेस्त तांचे दोळे ताचेर कोंचोवन आसले. ताच्या तोंडांतली भायर सरतालीं ती अपुरबायची उतरां आयकून विस्मीत जाताले. आज कितेंगी तांकां विशेष भोगलें आनी त्या देखून ते ताकाच पळोवन आसले. ताकाच पळोवन कितें उलयता हो, कितें सांगूंक आशेता गे म्हूण. भोव न्ही भयणीनो, जेजून वाचलेलीं ती उतरां इजाया प्रवाद्याची कांय नवीनच न्ही. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेंत आसलेल्यांक सुडका, कोरड्यांक दिश्ट, दंडसतल्यांक सवकसाय, सर्वेस्परान दया माया दाखोवचें वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. हें कांय नवेंच उतर न्ही. जायत्या जाणांक हें बायाट गत आसलें थंय आसलेल्यांक. आनी तो जागोय कांय नवोचो जागो न्ही. बगार, तांच्याच गांवची इगर्ज वा तांच्याच गांवचें सिनेगोग सकडांक कळीत आसचें, सकडांक कळीत आसचें. आनी हांगासर हर एक हप्त्याक ते मागण्याक येताले, आमचीच फिरगज म्हणले बरी. आनी थंयसर कांय ऑर्डिनरी, सकडी ऑर्डिनरी ते एक्स्ट्रॉर्डिनरी कांय नातलें. जेजूची तांकां वळख आसली. ताणें वाचलें देवाचें उतरय तांणी आयकल्लें आनी थोड्यांक बायहाट येतालें. ती तांचीच फिरगज वा मागण्याचें साल. पूण आज ऑर्डिनरी तावन कितेंगे एक्स्ट्रॉर्डिनरी तांकां दिसून आयलें. वाचून जातच तो कितें म्हणालो, आत्तां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालें अशें सांगच्या की पयलें ताका सकड गमन दिवन आयकताले.
हे आईच्या दिसा खरें जालें म्हणच्या की पयलें थंय असलेल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचेर कोंचोवन आसले. कित्याक की म्हळ्यार आमी केदाळाक कोंचोवन आमचे दोळे दवरता. कितेंगी विशेष पळयल्ल्या वेळार, कितेंगी नवें पळयल्ल्या वेळार, कितेंगी गरजेचें पळयल्ल्या वेळार आनी तांकां तशेंच बगलें. आज कितेंगी विशेष आसा, आज कितेंगी नवेंच घडतें आसा, आज कितेंगी नवेंच संपूर्ण जातें आसा. जेजून थंयसर परगट केल्लें देवाचें उतर तांकां नव्याच रितीन जारयेक आयिल्लें दिसून येतालें. एक नवोच अनुभव तांकां जाल्लो. त्या देखून तांचे दोळे ताचेर कोंचोवन आसले आनी कितें राखून आसल्यो, कितें उलयता हाच्या तोंडांत कसलीं उतरां येतात म्हूण. भोवन आनी भयणीनो, हो अनुभव न्हय मात्र त्या सिनेगोगान आसलेल्या लोकांक जाल्लो, असलो अनुभव आमकांय जावंक साध्य आसा आनी आमकां जाय. कित्याक म्हळ्यार हांवें म्हळें आमच्या मिसांत देवाच्या उतराची परगटणी आनी त्या उपरांत विवर आसा. द लिटर्जी ऑफ द वर्ड, पवित्र येवकरिस्ताचो प्रवेश भाग जाल्ले उपरांत दुसरो भाग देवाच्या उतराची परगटणी. आनी हांवें म्हळें ही रीत जुदेवांच्या मागण्याच्या संस्कृतींतावन आयला. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, देवाचें उतर ह्या मिसा वेळार परगट जाता आसतना आमकांय असलो अनुभव जावंक जाय. तो वाचचो कोणीय जावं दी, शिकपी जावं दी, अशिकपी जावं दी, सोबायेन बरलेलो जावं दी, सोबायेन हातुल्लो जावं दी, दुबळो जावं दी, ग्रेस्त जावं दी, स्त्री जावं दी, दादलो जावं दी, थंयसर देवाचें उतर परगट करता आसतना तो वाचपी परगटता न्ही, बगार देवूच ताचे मुखार आमचे लागीं उलयता. तें उतर आमी हाचे पयलीं आयकलां जावंक पुरो वा नवें आयकोवचें जावंक पुरो, पूण कितेंय जावं दी, हर एका देवाच्या उतरा मुखांतर देव आमचे लागीं उलोवंक आशेता. तो आमकां पळयते आसा आनी ताच्या उतरा मुखांतर आमकां संतोश दिवंक आशेता, उत्तेजन दिवंक आशेता, धैर्य दिवंक आशेता, हांव तुमचो मोग करता म्हूण सांगूंक आशेता, आमकां सुटका दिवंक आशेता, आमकां शांती समाधान ताचें बेसांव दिवंक आशेता. भोवन भयणीनो, जायतीं जाणां तुमी मॅसेज करन म्हाका सांगते आसात आनी ह्या दिसांनी बाळक जेजूच्या पुण्यशेतान हांव आसतना जायतीं जाणां परगांवांत आसचीं म्हाका मेळ्ळीं, तशेंच गांवांत आसचीं आनी तांणी सांगलेलें हेंच उतर. देवाचें उतर आयकत आसतना कितेंगी एक रितीचो अनुभव जाता. त्या दीस आयकना जाल्यार सगळो दीसच समाधानान सारूंक जायना. जायते पोटी मोतीन बेजाराय आसतना 2-2 पोटी 3-3 पोटी आयकल्लें आसा आनी तातूंत एका रितीचें धैर्य मेळटा, एका रितीची बुजवण मेळटा, एका रितीचें प्रेरण मेळटा. पण मुखार भोवन आनी भयणीनो, देवाच्या उतराची सकत ती जावन आसा. त्या देखून आमी कितल्या मापान आमकांच ह्या देवाच्या उतराक दिता तितल्या मापान आमी ताचे तावन बरेंपण जोडूंक शकता. डिस्ट्रॅक्ट जावच्यो वस्तू संगती जायत्यो आसतल्यो, पूण डिस्ट्रॅक्ट जाल्ले दळा आमी थंयच उरोन आसतना परतून फाटीं येवन आमची मोत आमी खंचयता जाल्यार, आमची मोत आमी केंद्रीकृत करता जाल्यार खंडीत जावन आमकां बरेंपण मेळटा. देवाचें उतर आमचें तें परत्यान जिवें जाता, परत्यान आमकां ताच्या बेसांवांनी भरता आनी खंडीत जावन तातूंत आमकां जायतो फायदो आमी जोडूंक शकता. तर आनी मुखार मिसाच्या बलिदानांत देवाच्या उतराची परगटणी जाता आसतना आमी असलो अनुभव जोडूंक प्रयत्न करया. डिस्ट्रॅक्ट जायनासतना, मोत हेणे तेणे गुंडायनासतना देवाच्या उतराचेरच आमी केंद्रीकृत करया. कित्याक देव उलयता आनी तें उतर सत आनी तें उतर जिवें आनी तें उतर खरें. सांगतच आमी वैयक्तीक रितीन बायबल वाचतना जावं प्रहो नियाळ आयकतना देव आमचे लागीं उलयता. मोत तेणे हेणे गुंडायनासतना देवाकच दिवया आनी खंडीत जावन ताचें तावन बरेंपण
आमकां वळोवन येतलें. प्रार्थुया. भोव न्हू भयणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे ब्लेसन फुर्तादो सिर्सी कारवार, रोनाल्ड एडविन लोबो देरेबायल मंगळूर, आर्जय बोर्गे मुंबय, मेल्विन विलियम कोरेया देरेबायल जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तशेंच जुलियाना सल्डाना मुडबेळे. तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाचे शुभाशय, देवाच्या आशिर्वादां तुमच्या जिविताचेर आमी मागता. त्या सांगता वालेरियन आनी आयरीन पिंटो मुंबय, रेशल आनी रायन डिसोजा दुबय लग्नचो वार्षिकोत्सव संभ्रमतात. कंग्रॅच्युलेशन, शाबासकी तुमकां. देवाचे आशिर्वाद आमी तुमच्या कुटुंबा जिविताचेर मागता. त्या सांगता गिल्बर्ट डोरा डिसोजा हांगळूर कुंदापूर देवान दिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितात आनी प्रत्येक त्या सों पासून आमी मागता. तांच्या त्या सों पासून आमी मागया. ते सांगता लीना डिसोजा वामंजूर मंगळूर देवादीन जाल्लो दीस सर्वेस्पर देव तिका सस्नीक पिशेव फावो करून दी. भोव आनी भयणीनो, बाळूक जेजूच्या फेस्ताक तयाराय जावन आज आमी 6व्या दिसाचो नोवेन करता. आनी आयचो विशय जावन आसा संतोष भरीत जिवीत पवित्रपणाचो संकेत. संतोष भरीत जिवीत पवित्रपणाचो संकेत. सर्व पिडेस्तां पासून आज आमी मागता. पिडेस्तां पासून प्रत्येक जावन 9:30 मीस आसा. सांगतच 9 वरां तावन 1 वरां पर्यंत रक्तदान शिबीर मांडून हाडलां. रक्तदान करतल्यांनी पुणशेताक येवन रगत दिवन गरजेवंतांचो जीव वाचोवंक एक बरें मन दाखयचें म्हणून विनंती. तर आमची खासकी तेसवा मागणी ह्या वेळार मोतीक हाडया. बाळूक जेजूचे नोवेन आमी सांगता मागया. हे भाग्यवान जेजू बाळका, तुजी सर पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता. तुजो हात बेसावन दी उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मारतल्या सकडांक देन आयक आनी तुज्या बेसावांनी बळ. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पथकां भोगोस आनी आमकां थाळणेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बरयले सुमी तुजे सांगता. स्त्रिये भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. ह्या जपांच्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागता. तुजे इतलें बिरमोतीन बरोवलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगात आमी तुका वर्णुंच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्घ मागणें. ए भोव उद्दार बाळूक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां दये केल्ल्या ए देवडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी फातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजपांच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांक विस्तारूं दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळका जेजू. आमेन. सर्व पिडेस्तांचो प्रायवंताचो उडास काडया. देवाचे आशिर्वाद प्रत्येक जावन तांचेर आमी मागया. सुमी जेजू क्रिस्त, तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यांत तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या पटल्यांत तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बाप आनी पवित्र आत्म्या सगळें जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. मोगचनो, आज पिडेस्तांचो दीस. पिडेस्तां खातीर 10:30 वरांचें मीस आसा. सांगतच तांणी बसलेल्या जाग्यारच तांकां कुमसार जावंकी अवकाश आसा. ह्या वर्साक देवाच्या उतराची डायरी आमी प्रगट केल्या. तुमी जायत्यांनी येदळूचो ताका स्पॉन्सर रावून आदार दिला. तुमकां देव बरें करूं. आनी जायत्यांनी तुमी ती मोलाक घेतल्या. तुमकांय देव बरें करूं. एका बऱ्या येवजणे खातीर आमी ती छापल्या. कितें म्हळ्यार दोळे दिसनांतल्या दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर, तशेंच हेर सामाजीक बरेपणाची कार्यक्रमां
करचे खातीर आमी ती छापल्या. जायत्यांनी तुमी स्पॉन्सर रावन आदार दिला, पूण जे कोणें तशें करूंक ना, एटलिस्ट एक डायरी मोलाक घेवन तुमी ह्या बऱ्या कामाक हात मेळोवयात. कोंकणी तशें इंग्लिशान ती आसा आनी ह्या दिसांनी तुमी बाळूक जेजूच्या पुणशेताक भेट दितात आनी ती डायरी थंयसर मेळटा. दयकन एक डायरी घेया वा हेरांक दिया वा इनामां दिया आनी अशें देवाचें उतर परगट करूंक आदार दिया. सांगतच असल्या गत म्हणजे आमच्या कुमकेची गरज आसच्या व्यक्तींक आदार दिवंक आमकां तुमचो हात दिया. 365 दीस तुमचो तो उडास काडटली, मात्र न्ही तांच्या आत्मीक बरेपणाकी तुमी तुमचो आदार दिल्ले बरें जाता. हांव पुणशेतान मेळटलो सांगतच ही डायरी तुमकां थंयसर मेळटा आनी मंगळुरांत जेरोसा कंपनीन ती आसा. हांव बाब स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.